थोडे दीस पयलीं मडगांवान गणेश उत्सवाच्या नावार सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळांक सायडीन दवरून तांकां काय खबर नासतना हो जो 75 लाख म्हणजे 75 लॅक्साचो पॅन्डल स्कॅन्डल जाला तो सगळ्या मडगांवकारांनी पळयला आनी हातूंत कोणाचें रूप कशें आनी कितें हें सारकें दिसून येता। आता मडगांवचो आमदार म्हणटा आपलें रूप पळयता जाल्यार हारशा मुखार येवन उबें रावपाक जाय। जेन्ना हारसो तुका सांगता तूं देव काय नरकासूर। हांव ह्या मडगांवचो डिफेक्टर आमदार टर्न मिनिस्टर हाका विचारपाक सोदता की हे जे 75 लाखाचे पॅन्डल स्कॅन्डल आमी एक्सपोज केला ते जातकीच अजून पर्यंत ताणें आपलें तोंड हारशान पळयलां जालें ताका पळोवपाक आनी जर ताणें पळयलां जाल्यार ताका ताचें कसलें रूप दिसलें आनी जर ताणें पळोवं ना जाल्यार हांव मागता की ताणें गट्स करचें आनी आपलें तोंड हारशान पळोवचें आनी ताका ताचें कसलें रूप दिसता तें आमकां सगळ्या मडगांवकारांकूय सांगचें।